ख्रिस्त थी मुझा मगज भवनो बनीनो तुमका सुमेज तक एक बोरो दीस हाँ मागता। आज शनिवार सो दीस आम सगली देव उतर नियाळाक संगता मेल्या। आदल्या आयतारा दीस आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब म्हणजे पेंतेकोस्ताची ती परब आचरण केली आणि पेंतेकोस्ता सुवे आमी या देवसुतच्या वर्षाचो सादो काळ आमी मुंदरसून आसा। ह्या सद्या काळार आमी आसताना सभासंग ती आमच्या गमनाक आमी हाडूंक आसात। ह्या विशयांत थोडे संगती आज आमी नियाळ करतले। तर पहिल्यान पहिले देवाचे उतर आमी आयकूंक वेच्या आदीं आमचे काळीज आमचे मन देवाचे उतरांतय आमी आयतें करया। संगे आमच्या सोम्याक काळीज म्हजे सोम्या मंदीर तुजे ये तूं राजकर काळजान म्हज्या ये तूं सोम्या मनांत म्हज्या ये आनी राजकर चिनयेंत म्हज्या म्हणून आमी सोम्याक आमचे ते बिडार करूंक आपोवया। काळीज मोचे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोचे सोम्या मंदिर तुजे ये सोम्या राव तू काळजान मोजा ये सोम्या राव तू काळजान मोजा। काळीज मोचे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे ये सोम्या राव तू मोनान मोजा ये सोम्या राव तू मोनान मोजा ये सोम्या राव तू मोनान मोजा ये सोम्या राव तू मोनान मोजा। काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे भर माखा सोम्या देण्यान तुजा भर माखा सोम्या देण्यान तुजा। काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे काळीज मोजे सोम्या मंदिर तुजे। होय सोम्या जेजू आमचे काळीज तुजे मंदिर जावन आसा। ह्या मंदिरांत सदांच तूं रावूंक अशें थाय चिवंक अशें थाय आमकां हर एकल्यांक तूं चलोवन व्हरूंक अशें थाय। ह्या वखदां तुजें उतर आमी आयकूंक तयार जाता आसतना आमचें काळीज आमचें मन आमचें सर्वस्व सोम्या आमी तुज्या मुखार दवरता। तूं आमचे लागीं उलयता आसतना तुजो संदेश आमी समजूंक स्विकार करूंक आनी त्या संदेशा प्रमाणे आमी जियोंक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी। तुज्या पवित्र आत्म्यान भरोवन तूं आमकां चलोवन व्हर जो जियेताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन। मोगाच्या भावनो भयणीनो आज आमी नियाळ करचे देवाचे उतर सां पावलान फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत हांव अवस्वर दोन वाक्य बारा तावनु तेरा पर्यंत सेंट पॉल्स लेटर टू फिलिपीन्स चॅप्टर टू वर्सेस 12 एंड 13
म्हज्या मोगाच्यानो, हांव तुमचे मदीं आसतना तुमी सदांच खालती जावन सरल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनीकय चड भियोन आनी तरतरून तुमच्या सदवणेचें काम सलयत रावा. निजाकी आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरासे आनी पोंताक पावयशे देवस्सू तुमचे थंय वावुरता. सर्व कामां पुरपूर्ण आसता आनी मना भितर गुणगुण आसता तुमी करा अशें नसते आनी खोट्या संतती मदें आईबुनांतलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातल्यात. तांचे मदें मळबाच्या नखेत्रा बरी संवसारार तुमी परजळतल्यात आनी जिवी दिता तें उतर तुमी उबान धरतल्यात. असली तुमची जिणी क्रिस्ताच्या पुनर्दर्शनाच्या दिसा म्हज्या आनंदाक कारण जातली तें सहज. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सां पावलान हांगासर फिलिप्प घरांक दिल्लीं हीं उतरां पवित्र पुस्तकांतल्या जांच्याच्या अभिप्राय प्रमाणे ताच्या जिनियेच्या अकरेच्या हंतार ताणें सांगिल्लीं तीं उतरां म्हूण आमी समजतां. फिलिप्प घरांक बरयल्लें ताणें पत्र, ताणें बरयल्ल्या पत्रा पैकी सदां निमान पत्र म्हूण येत बंदे तावनूच ताणें तें बंदळत आसतना ताणें बरयल्लें आनी तो थोडे गरजेचे संगती देवपरजेक कळीत करता. आनी तातूंत तो म्हणटा एक विशय, तुमी येदोळ पर्यंत सोमयाच्या मिसावांत भागीदार जावन बरें करूत आयल्यात आनीकय तें तुमी मुंदरसून वरी जाय. आनी तितलें मात्र न्ही, तुमी तें बरें काम तुमचें तें देवान सुरू केलें बरें काम आनीकय मुंद सोरचे खातीर आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरीचें आनी पोंता पावशें देवूस तुमचें थंय वावुरता. तो देवपरजे कळीत करता देवूस तुमचें थंय निरंतरी वावुरून आसा तुमच्या मुखांतर आनीकय चड आनी चड बरें पोन सगळ्यांक लाभास जाय म्हणली देवाची खुशी आनी ह्या खातीर देव तुमचे थंय वावुरता म्हणून तांकां तो कळीत करता. मोगाच्या भावन भयणीनो, कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार थोडे बांदपास लोकांक आमचे मुखार दवरचे आसात. सबार पोटी हांवें आयकलां लोकांनी सांगचें, फादर म्हाका थोडे संगती विसरां जाय जिनयेंत म्हूण मौन आसा, पूण विसरूंक जायना. आय वॉन्ट टू फॉगेट थिंग्स इन माय लायफ बट आय कान फॉगेट. मोगाच्या भावनो भयणीनो, देवान आमकां दिल्ल्या सक्ते पैकी उडासाची ती सकत एक वर्ती सकत जावन आसा. आमकां चिंतपाची सकत आसा, आमकां समजोवची सकत आसा, आमकां निर्धार करची सकत आसा, भोगणाची सकत आसा आनी हातूंत उडासाची एक सकत आमकां भोव गरजेची. आमी जाणाव मनीस थोडे संगती वेगळीच जिखून धरता. ल्हान भुरगीं कितें सांगिल्लें ती सुलाभान जिखून धरतात, पूण प्राय वाडता वाडता आसतना उतार प्राय मनीस पावता आसतना ही उडासाची सकत सबार पोटी उणी उणी जावनची आमी पळयतां. ते सहज स्वभावीक जावन आसा, कित्याक आमच्या मतीचे जो शिरो कितें ह्या ब्रेन फॅकल्टी म्हणटा आमी ती उणी उणी जाता, विविध कारणां खातीर ती जाता. पूण मगाच्या भावना भयणीनो, आमचें सगळें जिवीत आमी पळोवं जाल्यार जर आमचें जिवीत निजाकी संतोशाचें जाय जाय, धादोसकायचें जाय जाय, देवाक मानवले तशें जाय जाय, तर देवान दिल्ली ही सकत उडास सकत
आमी सारख्या रितीन उपयोग करीत जाय. सभार पोटी आमी हे संगतीक चड म्हत्व दिना. केदार आमी हे ही देवान दिल्ली सकत कसली ती देणी जावं कसली सकत जावं सारख्या रितीन आमी जे दुवाते उपयोग करता तवळ आमचे जिवीत खरेंच एक संतोषाचे दादोसकायचे तृप्त जाता. आनी केदारा देवान दिल्ली विविध देणी सकत आमी सारख्या रितीन देवाच्या खुशे प्रमाणे ते उपयोग करिना तवळ आमचे जिवीत चड आनी चड ना समाधानेन अतृप्तेन भरता काळोख चड आनी चड आमच्या जिवितांत उप जाता. आनी ह्या खातीर आज देवाचे उतर आमकां उजवाडाचे जिवीत देवाक मानवचे ते जिवीत आमी निरंतर जिवच्याक थोडे इशारे दिता. आनी ह्या संगतेंत आज आमी समजूंक वता कसले संगती आमच्या जिवितांत आमी विसरा जाय द थिंग्स दॅट वी नीड टू फॉगेट. आनी कसले संगती आमच्या जिवितांत आमी विसरोंक नजो म्हणजे उडास धरी जाय द थिंग्स दॅट वी नीड टू रिमेंबर ऑलवेज. हे आमी समजा जाय मगाचे बाबरीनो. आनी त्या प्रमाणे आमी केदारा जिवंक फुडें सरता खंडीत जावन आमच्या जिवितांत कसल्या परिस्थितींतय आमकां तो खरो संतोष सम्यातान मेळचो तो संतोष आमी होगडायना. तर कसले ते संगती पयल्यान पयले कितें आमच्या जिवितांत आमी विसरा जाय थिंग्स आर वी नीड टू फॉगेट आमी पळोवया. तीन संगती मोगाच्या बाबरीनो आमच्या जिवितांत आमी विसरोंक जाय. पयल्यान पयले जी पातकां जे बॉक्सांनी आमी जोडला देवा तावन ती पातकां आमी विसरोंक जाय. वी शूड फॉगेट द सिन्स विच आर फॉगिवन. सभार पोटी कावंसिलींग आयल्या वेळार लोकांक सांगचें आसा फादर हांवें कुमसरांत म्हजी पातकां सांगल्यांत पुणू ती म्हाका खरेपणी बॉक्सांतल्यान गी ना म्हूण म्हाका कळीत ना. ह्या म्हाका बॉक्सांतल्यान गी ना म्हणल्या विशयांत दुबाव आसा कित्याक परत्यान परत्यान म्हाका तेंच पातक हांवें आदारले म्हाका खांतयता. आय फील गिल्टी अबावट द सीन द पास्ट सीन इवन इफ आय हॅव कन्फेस्ड इट इन द कन्फेशनल. अशें मोगाचें न्हू सांगता आसतना कित्याक अशें घडता कित्याक म्हळ्यार सभार पोटी आमी कुमसराक वता आसतना आमी उसारलेली पातकां खरेपणी पाश्चाताप पावून आमी ती उसारूं ना जावंक पुरो. इफ द सिन्स विच आर कन्फेस्ड आर नॉट कन्फेस्ड वीथ द रिपेंटंट हार्ट तवळ मगाचे बाबरीनो तसले पातक आमकां परत्यान परत्यान कांतवंक कारण जाता. आनी थोडे पोटी केल्लींच पातकां परत्यान परत्यान करूंक आशा आमच्या काळजांत आसा जाल्यारय अशें घडता. जेदवां वायटाचेर पातकाचेर जैत उरोवन सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगान ताच्या कुरफेन जिवंक आमी फुडें सरता मोगाच्या बाबरीनो तवळ पातकां तावन संपूर्ण तरान बॉक्सांनी जोडलेलो तो अनुभव आमकां जाता. दावीद राय किर्तन 30:2 ह्या किर्तनांत मोगाच्या बाबरीनो तसो अनुभव आमकां सांगता. आपले पातक ताणें वळखून घेतल्या उपरांत कशें ताका बॉक्सांनी फावो जालें. पांचवी वळ मोसले जाला तो म्हणटा हांवें म्हजें पातक लिपोवं ना पूण त्यावें वळखून घेतलें आनी सोम्या तुवें म्हाका बोक्षिलें. आनी कशें ताणें पातक वळखून घेतलें किर्तन 50:1 आमी वाचले जाला थंयसर तो लांब किर्तन मगाचेर आमकां सांगता काकुलदारा देवा म्हजी काकुलत कर हांव एक पातकी म्हजी काकूत कर एक नितळ निर्मोळ खालीस तूं म्हजी ते रसून दी. ह्या रितीन ताणें पातक वळखून घेता आसतना संपूर्ण पक्षांचो तो अणभोग ताका जालो. आनी त्या वरवीं तो म्हणटा आनी म्हज्या पातकांचो हांव उडास करचो ना. मगाच्या भाव भयणो आमची पातकां आमी कुमसरां उसारलेलीं खरेपणी पश्चतापाच्या मनोभावान ती उसारलेली ताचे बॉक्सांनी आमी जोडला ते आमी ओळखून घेजय आनी ते मिसळून सोडिजय. एक समजुनी मोगाचे भावन आमकां गरजेची. सभार पोटी आमकां कोणी सांगता देवान तुका शिक्षा दिल्या आनी त्या खातीर अशें घडलां देव तुजी पातकां खंडीत बोक्षिना. ह्या थोडे पुढे कोणी सांगता देवान तुजे शिराप घाला
असली मगाचन कोणाची सांगली उतरां जावंक पर्या. तशेंच आमी आमच्या विशयांत चिंतला जावंक पर्या. देवान म्हाका शिराप घाला, देवान म्हाका बोक्सूंक ना, या देवान म्हाका शिक्षा दिला म्हणलें मगाचन असले चिंताप आमच्या मोटी हाडटना या कोणी आमकां सांगता आसतना आमी देवाचे इन्सल्ट करता. वी इन्सल्ट गॉड वेन वी से दीज थिंग्स. कित्याक मुगाचे बाब न्हू कित्याक आमी इन्सल्ट करता कित्याक म्हळ्यार देव ताच्या उतरां मुखार आमकां परत परत सांगता तो ताचेच खातीर आमची पातकां भोगशिता आनी आपल्या पातकांचो उडास करचो ना म्हणून इजाय प्रभूचो ग्रंथ साडे सेने तिसरो अवसवर पंचवीस सावे ओळ आमी काडले जाल्यार थंयसर आमकां असो मेळटा. परत पन्नास सेने सातव्या अवसवर काडले जाल्यार सोळावे ओळ थंयस उतर तो सांगता जर तुजी पातकां हांवें भोगसूंक ना तिल्ली तुका गुन्यांवकार हांवें केल्लो जाल्यार हांवें तुका दिल्लो तो अत्मो तो जीव म्हजेच मुखार विरोन वेतो म्हणटा सरस पद देवाच्या बाबडीनो संपूर्ण बॉक्साने देव आमकां दिता आमच्या पातकाचे. ता देखून जर आमी सांगता देवान म्हाका भोगसूंक ना या देवान म्हाका शिक्षा दिल्या देवान म्हाका शिराप घाला तर देवाक आमी इन्सल्ट करता. त्या देखून पातक आमी खरेपणी वळखून बॉक्साने मागल्या उपरांत ते 100% बॉक्सालां म्हणल्यार आमी वळखून घेजय आनी आमच्या मुठींत हांव तें आमी डिलीट करीजय. कंप्युटर आमी काम करतना डिलीट करता शूड बी डिलिटेड. दुसरें मोगाच्या बाबडीनो आमी कितें डिलीट करीजय कितें विसरून सोडूं जाय विसरून आमी सोडूं जाय आमच्या जिवितांत हेरांनी आमकां केल्लें कितें वायट आसा तें आमी विसरूं जाय. वी शूड फॉरगेट द हार्म वीच अदर्स डन टू अस. वस्तुपटी मोगाच्या बाबडीनो आमच्या जिवितांत हेरांत हांव आमकां वायट आयकूंक मेळटा जावं प्रो कारण आसूं ना कारण नासतना थोडे पटी आमकां विश्वासघात करतात या थोडे पटी हेरां आमकां दुर्स जातात नांव पाड करतात कितेंय हेरां तोन आमकां वायट विविध रितीन मोगाच्या बाबडीनो आमकां अणभव जाता आसतना आमच्या काळजांत आमच्या मनांत विशेश तर असो राग या द्वेश बिटर फिलिंग्स म्हणटा ते उपजतात खोटी चिंतना मोगाच्या आमच्या काळजां मनांत उपजतात आनी भार जन तांकां कशें फारीकपण दिवचें तांकां कशें भूस शिकोवचें अशें विशयान चिंतात मोगाच्या पूण अशें चिंताप आमच्या मोतीन दाटोवन मोगाच्या आमी सभार पोटी आमचें समाधान आमची शांती आमी होगडावन कोण घेता. कितल्या वेगी आमी हैरान हैरानी केल्लें तें वायट विसरोवन सोडता तितले वेगी आमच्या जिवितांत एक नवो जीव उपजाता आनी तसलो अणभोग आमी जोडता. सोम्या ते एकवटार असो तो नवो अणभोग आमी जोडता. आमकां सोम्यान एक बुवापूर बायची ओपार दिला मातेवाच्या वांजेलान 18 वेळा आमी वाचले जाल्यार 21 वळितावन बक्षी नातिल्ल्या साकराची ओपार म्हणून त्या ओपार एक नांव दिला. तो साकोर दर्या लागीं मागता म्हाका इल्लो वायदो दी म्हणून वेळ दी म्हणून आनी धनी ताका सक्कड माफी करता. पूण तो साकोर ताच्या अनेक सांगाच्या साकऱ्यान ताका इल्लेशें दिवंक आसलें तें दिवंक तयार आसना ताका तो बंदीत घालता. हें पळोवन त्या धनयाक मस्त दुखता आनी कितें ताणें दिवंक आसलें तें परतान ताका सांगता ते दिसर ताका तो बंदीन घालता. मोगाच्या भाव भयणीनो आनी जेजू म्हणटा जर तर तुमच्या भावा भयणीक तुमकां दुखयलाक तुमी बक्षिना जाल्यार तुमचो सर्गेचो बापूय तुमकां तशेंच करतलो. कित्याक जेजू अशें म्हणटा मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक आसली एक कठीण उतरां सोम्यान आमकां सांगल्यात कित्याक हेरांक बक्षून हेरांनी केल्लें तें वायट विसरोवन सोडचें तितलें गरजेचें जावन आसा आमच्या जिवितांत. तें आमी करनातल्या वेळार आमचें जिवीत आमी नासाक व्हरता आमचें जिवीत आमी सडन सड खोटेपणाक ओळख जावं अवकाश करून दिता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी विसरां जाय तें जावन आसा कितें बरेंपण आमी हेरांक केलां तें आमी विसरां जाय. सबार अवकाश मोगाच्या न्हू आमकां मेळटा थंय ह्या आमच्या दिसपद जिवितांत आमच्यांत कुटुंबांत जावं पुरो आमच्या शेतसामार आमच्या फेरगजेंत आमच्या वावरा स्थळार खंयसर मेळता थंयसर आमकां सबार अवकाश मेळटात बरें करूं जावं पुरो आमी ते अवकाश गळसिता या गळसी नासतना आसता. पूण आमी जेद्वा ते अवकाश मेळिल्ले आमी गळसिता
ते मगाचे भाव भयणीनो आमी परत्यान परत्यान हांवें अशें केलें, हांवें तशें केलें, हांवें तितले जाणां बरें केलें, इतले जाण बरें केलें म्हणून पब्लिसिटी करी जाय म्हण ना. कितले वेगळे आमी ते विसरोन सोडटा तितलें बरें. समाजान मगाचे भाव भयणीनो पब्लिसिटी खातीर, नांव सोडचे खातीर आनी हेरा उद्देशा खातीर विथ अल्टिरियर मोटिव्स म्हणटा आमी सभार जाण हेरांक बरें करतात. पूण मगाचे न्हू तांतू करूं येदोस कांय ना, तृप्ती ना, तांतू देवाचे विशेश बेसांव ना. पूण खरें बेसांव असो अनुभव मगाचे न्हू आमी जोडटांव जेद्वा आमी हेरांक केल्लें बरें पूण आमी सोम्याच्या त्या वर्ता मोगान करता हांव, सोम्याक महिमा दिवचे खातीर करता हांव. हेरांनी आमच्या विशयांत पुगारी जंय आमकां बरें उलयसें म्हणल्या खातीर न्ही, त्या देखून आमी हेरां खातीर केल्लें की बरेंपण आसा तें कितले वेगळे आमी विसरोंक सोडला तितले वेगळी तें बरें. दसऱ्यांत आमी पळोवंक जाला मगाचे भाव भयणीनो त्या मातेवाचो वांजेल विसनी पांचवा वसवर थंयसर सोम्यान आमकां त्या निमाने जर्तेची ती परिस्थिती कितें म्हूण सांगला. उजव्याक आनी दाव्याक कुशीक सोडून दार जर्ती करतलो, तो तांकां रावयतलो आनी तवळ उजव्या कुशीक असे सारतली केदार सोम्या हांवें तुका बुकेल्लो, थानेल्लो, विणगो आसुल्लो, पयण्यार जावन आसलो, बंदेन आसलो, केदार तुका हांवें पळयल्लो. बरें पोन संवसारांत आदारलेले आनी उलयले ती उतरां केदार सोम्या आमी घेता उडा आसता ताणें विसरोंक सोडलें. बरें पोन आपणान केल्लें तें विसरोंक सोडल्या वरवीं सोम्यान ताचो उडास धरलो. तर मगाचे भाव भयणीनो हे संगते आमच्या जिवितांत आमी विसरा जाय तर कितें आमच्या जिवितांत आमी उडास धरी जाय. उडास धरचे संगते साबार आसात ते तीन संगती मटव्यान तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेता. आमी सदांच उडास धरी जाय, उडास दवरी जाय देवान कितें आमच्या जिवितांत केलां तें कित्याक विसरोन असो. वॉट गॉड हॅज डन इन आर लायफ वी शूड नेवर फॉगेट इन आर लायफ. किर्तनकार सांगता किर्तन 103 आत्म्या म्हज्या सरस्पराची स्तुती कर ताचे उपकार कितेंच विसर नाका. सामेल असो पयलो ग्रंथ बारावा वसर विसर चवथ्या वळ्यांत तेंच उतर आमकां वाचूंक मेळटा. किर्तनान मगाचे सबार कडेन हें सांगिल्लें आसा देवाचे ते बरें पोवन कितेंच तुज्या जिवितांत विसरं नाका. मगाचे न्हू आमी तवळ तवळ देवान आमच्या जिवितांत केल्लें बरें पोवन उडास करून ताका अर्गां होगलाप दिवन ताची स्तुती करता आसतना मगाचे न्हू थंयसर एक ती धादोस काय व्हरतो संतोश आमच्या काळजांत उमाळून येता. एक इंग्लिशांत अपुर्बायचें गीत आसा, डीड आय रिमेंबर टू थँक यू गॉड फॉर द फूड आय ईट, डीड आय रिमेंबर टू थँक यू गॉड फॉर द एअर दॅट आय ब्रीथ, डीड आय रिमेंबर गॉड टू थँक यू फॉर द बर्ड्स दॅट सिंग, डीड आय रिमेंबर टू थँक यू फॉर एवरीथिंग. आमी खरेपणी देवान आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आमचेर वचची ती आशिर्वादां बेसावां मेजूंक जायना तसलीं बेसावां ती उडास करता हांव गी आनी देवा करकान दिता हांव गी. दुसरें मगाचे भाव भयणीनो आमी सदांच उडास धरी जाय हेरांनी आमकां केल्लें बरें पण. आमच्या ल्हानपणांत हांव येदोळपाक कितलेशा लोकांनी केल्ल्या बरेपणा वरवीं आमी आमच्या जिवितांत आज आसा. हांव कितल्या वरत्या मोगा वरवीं हेरांचो मोग आमकां मेळ्ळा त्या वरवीं मोगाचे भाव भयणीनो आज ज्या परिस्थितींत आमी आसा हांव त्या परिस्थितींत आमी आसूंक शकले हांव. आनी हर एक दीस हर एक घडी हेरां लोकां मुखांत आमकां जावचें बरेंपण आमी ते उडास करूंक जाय. जावं पुरो आमी खावचें तें खाण आमी चिंतया मोगाचे न्हू तें खाण जेवचें शीत या आनी कितें आमी खाता तें आमच्या प्लेटीक हें जाय तर कितल्या लोकांक सुद्दां तो वावर आसा. आमी इलेक्ट्रिसिटीचो अनुभव करता तो इलेक्ट्रिसिटी आमकां मेळ्ळा जाल्यार कितल्या लोकांचो थंयचो वावर आसा. हर एक जे कितें मगाचे आमच्या जिवितांत बरेंपण अनुभव करता हांव तांत तूं कितलो जाण असो त्याग आनी सॅक्रिफीस आसा हें आमी उडास करूंक जाय, हें उडास करूंक जाय आनी तांचे ते आमचे उपकारी म्हण इतल्या लोकांचो त्याग सॅक्रिफीस जाल्या वरवीं आज म्हाका बरेंपण मेळ्ळां तर हांवें कशें इल्ल्या रितीन इल्लो त्याग करये सॅक्रिफीस करीत असले चिंता मगाचे न्हू आमच्या काळजांत दूद येता आमच्या मनांत दूद येता आनी आमी सरान सर बरेंपण करूंक फुडें सरता. हांव तिसरे मगाचे भाव भयणीनो आमी सदांच उडास धरूंक जाय की सोमी आमचे संगत आसा. आमकां रसलो देव आमच्या संगत सदांच आसा. आमच्या कश्टा वेळार दुखा वेळार पिडेशिर वेळार आमी खांगस जाल्ल्या वेळार आमकां भुगूंक पुरो देवान आमकां सांडला म्हणून
Dia kau ingin poin sesama nama kamu tik. Yang pura itu bawa zong pura. Dia mesti sangat asa gimana pun mereka coba bunyi no. Ek set warta kami somzon gezei. Pemit pustaka kamu kau perut pura sangta. Kita amca sangat asa dan asa. Ani itu amca solon warta. Mati bawa zaman jelah mikadlo jelah visa natu bawa solon visa boleh munda. Hau sausa serap perian tumce sume astolo menon. Jesus basai ta Jesus amce sangata sousa sara priant asamontan basai la ni tokelins tacha ta basone ente taun pati sarana to vishwas jauna sa isaya proso granta be kadlo jala sali sen tisro avos va dusra vali taun how tuje sangata asa israela tu nei se vishela tu kade budo unchiran ujan tu sal shidalar te ko basm garchunant सदांश तू मुझे दौड़ा मुकर आसा है तुझे नाव मुझे हाथा चा तल बैरा बैंक खाता ही ला गाँव है अपने बुर्गा संडित हम तुका सन सोना मगर चा बाबरी नो देवु सदांश अम्चे संगी रावन अम का सोलन वर्ता कसली अम्चे जीविता ची परिस्थिति जाओ या मैं उस रोंग नजो के दांश अम्मी ये उड़ा स्तरुंग साई तर मगर चा बाबरी नो आज कितने अम्चे जीविता अंत में उड़ा स्तरी जाए कितने अम्चे जीविता विश्रम सुरी जाए या मैं समझला तर अमका समय सोम्य मुखार परत दौरिया जे कि सोम्यान आज उतर मुखान उगड़ा पे के जीवितान फाड़ूंक आ सोम्या खीर जियोक हा वा सोम्या सो आधार गीता मुखार मगता आसतना जीवितान कि सक बरे पोन अनुभव के आसा देवा तान भाव भनी तान इष्टा मंत्र तान मोगा मनशा तान या परकी मनशा तान उड़ास करया आनी त्या बरेपणा खातीर ह्या गीता मुखांतर आमी विशेष जावन अर्घां पटोवया समयच्या मोगान सदांच स्थिर रावून ताका अर्घा होगलाप दिवन ताची स्तुती करून जियोंक ताचे आशीर्वाद आमी स्विकार करया सर्वस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो सर पदवेधा देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्मो तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन आमेन देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाचें तें सांव हांव वाचून सांगता जनन दिवस आचर्शितात मेरी डिसोजा बँड्रा वेस्ट जेस्टन सिक्वेरा मुदरंगडी आयरीन डिसोजा वामंजुरू मार्क बर्बोजा मुडबिद्री जॉय रोशन पिंटो मडिकेरी फिलोमिना डिसोजा उडपी क्विंटेरिया डिसोजा दादर तुमकां तुमच्या जनन दिसाचे शुभाशय आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागता कासारोचो वार्षीक दिवस आशर्शी सात वालेरियन आनी प्रेसिल्ला मिरांडा बाजपे विन्सेंट विक्टर आनी रिटा पिंटो
रिचर्ड आनी डॉली तोकुरु, रोहन आनी रोबिना सेरावो बांडूपू, विन्सेंट आनी विलियम पिंटो, तुमकाय आमी शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशीर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. देवाकर गाणी होक लाभ दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पनीर, शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट, पॉल आनी एमिल डालिना मार्टीस मणिपाल, एंजलीन सिक्वेरा आयरोली मुंबय, कोविड पिडेतान गूण जाल्ल्या पासत मेबल वाज आनी कुटुंब, लविना पिंटो सांताक्रूज. आपल्या त्या सांवा पासत मीस दितात. बरें जावचे खातीर बेगीन आपल्या पिडेतान आपल्या कश्टा संकश्टतावन स्टॅनली दांतीस डिकुन्ना, स्टॅनली डिकुन्ना वॉलेन्सिया, सेलीन मिनेजस घाटकोपर, विलियम डिसोजा ताणें, मेरी लोबो ताणें, हिल्डा कस्टेलिनो सास्तान, विल्मा मेंडोन्सा उद्यावर. आतां सरलेल्या मालगड्या बसत मिथा. देवादीन दुसीन डिलिमा मालाड ऑर्लेम कालस सरली. देवादीन बॅप्टिस्ट कस्टेलिनो उडपी. देवादीन जेराल्ड मार्सेल डिसोजा. देवादीन एड्रन एंटनी रोड्रिगस बारकुरू. देवादीन मिंगेल आनी रोजीन डिमेल्लो दादर मुंबय. देवादीन विक्टर बानेस. देवादीन तेरेजा डिसोजा किन्नीगोळी. देवादीन मायकल डिसोजा किन्नीगोळी. देवादीन प्रवीण पिंटो. देवादीन एडविन रोड्रिगस कुटुंबासरल्या मलगडा बसत मिसिता. जुलियानो रोड्रिगस बँगलुरु. देवादीन लीना डिसोजा कुळुरु. देवादीन आल्बर्ट आनी मेरी मस्करेनस पणीर. देवादीन जेराल्ड मार्सेल डिसोजा ऑस्ट्रेलिया. देवादीन अगस्टीन डेनीस लोबो निर्मार्गा. देवादीन ॲलिस डिसोजा वॉलेन्सिया. देवादीन फिलोमिना गोम्स. देवादीन विन्सेंट डिसोजा जप्पू. देवादीन विन्सेंट एम डिसोजा विरार. देवादीन लियोन पेरेरा. डेविड जेरोमु मोंतेरो आनी इमान्युएल डिसेल्वा नवी मुंबय. देवादीन विन्सेंट डिसोजा जप्पू. देवादीन आयरीन सल्डाना बँगलोर. सरलेला सर आत्मे वसत मिसिता. क्विंटेरिया डिसोजा दादर. देवादीन मॅक्झिमस अंधेरी. देवादीन मॅक्झिमस डिसोजा अंधेरी. देवादीन विक्टर डिसोजा जोगेश्वरी. देवादीन मत्तेयस आनी एवलालिया डिकोस्टा. देवादीन डेझी डिसोजा कल्याणपूर अलाहाबाद. देवादीन तेरेसा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन मेरी दांती आनी आल्बर्ट डिसोजा बँगलोर. देवादीन मेरी डिसोजा बहरेन. देवादीन डेल्फिन डिसोजा मारेल पुत्तूर. देवादीन जॉन पॉल डिसोजा. देवादीन दल्ल्या कुटुंबांतल्या संध्या बसत मिसिता. हिल्डा रोनाल्ड कॉर्नेलियो सांतेकाटे. देवादीन लॉरेन्स मोनीस मडांत्यार. देवादीन एलिझा पिंटो डेल्ली. देवादीन चार्ली पिंटो डेल्ली. देवादीन वॉलेरियन पिंटो लॉरेटो. देवादीन रेमिडिया डिसिल्वा अंबलपाडी. देवादीन रेमिडिया डिसिल्वा कटपाडी. देवादीन रेमिडिया डिसिल्वा कटपाडी. कुटुंबासरलेल्या मलगडा बसत मिसिता. आर्थर डिसोजा वा मंजुरू. देवादीन अँटनी सिक्वेरा मँगलोर. देवादीन मार्गरेट वर्डेनिकोव नेजार. डिसोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या बसत मिसिता. हेलेन डिसोजा कुवेट. देवादीन चार्ल्स पत्रावो वॉलेन्सिया. देवादीन बॅप्टिस्ट कस्तेलिनो सुभाषनगर. देवादीन दल्ल्या पुलगदल्या बसत मिसिता. मरीना डिमेल्लो कालवा. देवादीन रेजिना डायस तिच्या जन्मदिवस उडास बैंदुरू. पुलगतंतल्या आत्म्या बसत मिसिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या त्या सांवां सांगता. आमची त्या सांवां ह्या बोपवित्र वेदीचेर आमी दवरया. हे मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी वांटो घेवया. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भर काळजां आमची तुझे तय उबारू. तुका हसून तुका वरून गायता एकाच ताड्या. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका दरिया, सृष्टीच्या रसनारा. एक रुपये सादोरा. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका दरिया, सृष्टीच्या रसनारा. एक रुपये सादोरा.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. भोमगाचे न आज पाप साहेब पाऊल सोव्यासो उगडास आम्ही करता. तशेंत सांत मारिया उर्सुला वा अर्सुलासोय आम्ही उडास करता. सांत पाऊल सवो पाप साहेब 1970 इसवेंत अंतरलो. दुसऱ्या वॅटिकन महासभे उपरांत पवी सभांत एक वारें वादाळ उठलें. सभार जाणांनी बाबार चांडलो, सभार जाणांनी पवी सभेंत फूट हाडूंक प्रयत्न केली. तरी ह्या वाऱ्या वादळा मध्ये पवित्रात्म्याच्या अभिषेकाकाल पाप साहेब पाऊल सव्यान पवी सभा मुखार व्हेली. मारिया उर्सुला 1930 आनी 1939 ती अंतरली. दोन महाझुजां मध्ये, पहिले महाझूज आणि दुसरे महाझूज जागतीक, ताचे पदेन ती जियेली. ती जल्मली ऑस्ट्रियांत, पूण पोलँडाक तिचें कुटुंब गेलें. थंयसर तांकां गडी पार केले. ती स्विडनाक गेली. थंयसर ती एक सिस्टर जावन दोतोन शिकयता तरणाट्यांक, भुरग्यांक, सकळांक दोतोन शिकोवन भोवार्थान घट करता. आनी त्या महाझुजा वेळार विशेष आर्थीक दुस्थिती आनी आर्थीक कश्टांची संकश्टांची परिस्थिती, त्या वेळार पवित्रात्म्यान बरोवन लोकांक भोवार्थांत करता. आज कोरोना व्हायरस खर्ग सगळ्या मनशां कुळा थंयच न्हयच पयस सभेंत वारें वादाळ उडयलां तशें भोगता. असल्या वेळार पवित्रात्म्यान भरोवन जाणवायान भरोवन आमचें जिवीत जियोंक आसा आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबांत आनी समाजांत. ह्या दोगां सांताचें सांता सांतिडीचें जिवीत आमकां आदर्श जावं दी. आनी आयचे वाचपांनी देव उलयत आसतना देवाचो संदेश आमच्या काळजांत तो रोमोवन दी. तर ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां, आमची अस्गतकाय आमी वळखून घेवया. हांव पातके सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगतां. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या बसत भगवान सदां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांक फावो. देवा आमच्या भोमगाळ बापा, आमचो संसार तुजे मांडावळ प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं. ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले मनशा कुळाक बेगीनच निवार. सगळ्या मनशा कुळांत तुज्या पुता जेजू ख्रिस्त थंय पवित्रात्म्याच्या अभिषेका काल सोडवण सोडिशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्त वरवी जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या पासत हांव तुका अर्घां दितां आनी तुजी स्तुती करता. सर्वेस्वराचें नांव हांव वंदिता. हांव आजून तरणाटो आसलो तेन्ना आनी हांवें म्हजी पयणां सुरू करचे आदीं म्हज्या मागण्यांत हांवें उक्त्यान जाणवाय जोडली. मंदिरा मुखार रावून हांवें ती मागली आनी ती मेळा पर्यंत हांव ती सोदतालो. तितली फुल्ली ते घडये तावन
ती दाखो पिका पर्यंत मुझे काळीज तिचे थंय संतोषलें। नीट वाटेर हांवें म्हजे पांय दवरले कित्याक म्हज्या भुरग्यापणांत हांव न्हू म्हाका तिची वळख आसली। थोडोस वेळ हांवें तिका खाण दिलो आनी म्हाका जायती शिकोवन मेळ्ळी। तिका लागून हांवें जायती उदरगत केल्या। म्हजी जनवाई दिता ताका हांव महिमा दितलो। तिचे फोर्माने जियोंक हांवें निश्चय केला। बरें तें करूंक हांव वावुरलां आनी हांव केदींच लजेक संपोडचो ना। ती जोडूंक म्हजो आत्मो झुजला। सत्रायेन हांवें धर्मशास्त्र पाळ्ळां। म्हजे हात हांवें सर्गाक उबारल्यात आनी म्हजी आनी म्हाका तिची जायपुरती वळख ना म्हूण हांव रडलां। तिचेर हांवें म्हजें मोन लायलें आनी नितळायेन ती म्हाका मेळ्ळी। तिची वळख जाली ते घडये तावन म्हाका समजुनी मेळ्ळी। देखून हांव ती केदींच सांसो ना। देवाचे उतर हे देवाचे सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी जिवाक ती घटाय। सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड नेणत्यांची ती जाणवाय। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। सर्वेस्पराच्यो हुकम्यो स्वस्थ दोळ्यांक उजवाड। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। सर्वेस्पराचे बेंबिरांत भोव पवित्र सदांस बालता ती। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। भांगराप्रास अपुट्ट भांगराप्रास मोनाक दादोसकायाचे। मोवाप्रास पोळयेंतल्या मोवाप्रास सड गोडशे ताचे कायदे। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोस। हालेलुया हालेलुया ख्रिस्ताचें उतर ताचे सगळे ग्रेस्तकायन तुमचे थंय बिडार करूं। ताचे नांवी देवा बापाक अर्गां दिया। हालेलुया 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 हालेलुया। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। सामारका फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका येसूया। जेजू आनी ताचे शिश परत्यान जेरुसलेमाक आयले आनी तो देवळांत भोंवन आसतना प्रधान याजक शास्त्री आनी जुदेवांचे मातबरी ताचे लागीं येवन विचारी लागले। खंयच्या अधिकारान तूं हें सगळें करताय? अशें करूंक तुका कोणे अधिकार दिला? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांवूय तुमकां एक सवाल करतां आनी म्हाका तुमी जाप दिशात जाल्यार खंयच्या अधिकारान हांव हें सगळें करतां म्हूण तुमकां सांगतां। सांगा म्हाका जुवांक स्थान दिवंक अधिकार खंय तावन मेळिल्लो? देवा तावन की मनशा तावन? तो वळो ते एकामेकाक तर्क करूंक लागले। आमी कितें म्हणचें? देवा तावन म्हूण
जाल्यार तर तुमी ताका कित्याक सन्मानलो ना म्हणून तो विचारतलो. मुनशतावन म्हूण मुनयावे जुवावनी जायकी एक प्रावादी म्हूण समेस्त ताका मानताले देखून लोकांक ते भियेताले. आमी ते नेणाव म्हणून ते जेजूक जाप दिली. तवळ जेजून तांकां सांगलें तर खंयच्या अधिकारान हें सगळें हांव करतां तें हांवी तुमकां सांगचो ना. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोकाच्या न्हू एक बापूय पर गांवांतां न्हू गांवांत आयलो. येता आसतना आपल्या भुरग्यांक मोगाच्या मनशान जायत्यो काणी किंवा वस्तू हाडून आयलो. घरा भितर आयिल्लेच ताजी धाकटी दू पयस आसले धांवन आयलें. पूण डॅडी लागींच्या बदलाक तें म्हणालें, डॅडी हर एक पाटी येता आसतना तूं म्हाका सर्तीक वस्तू हाडनाय, बरें वस्तू हाडनाय, दुसऱ्यांक कसो तूं बरें वस्तू हाडटाय, हांव तुज्या कडेन उलयना, ह्या पाटी म्हाका बऱ्यांतले बरें वस्तू तुवें म्हाका दिसय म्हणून रडोन एका कोणशा बसलें. तितल्यार मालगाड्यान चेडूं आयलें, धांवन येवन डॅडीक ताणें पटलोन धरलें आनी म्हणालें, डॅडी आय लव यू, तूं आमच्या खातीर कितलो वावंट मिनात काण पर गांवांत वावुरताय, तुका पळोवंक हांव कितली आशेली, कितल्या म्हयन्या उपरांत कितल्या वर्सां उपरांत तूं गांवांत आयलाय म्हूण डॅडीक तें किस दिवंक लागलें, उमो दिवंक लागलें. डॅडीक वर्तो संतोश जालो. उपरांत ताणें ताजें बॅग उक्तें कर न सगळ्यो वस्तू सगळ्यां वांटल्यो, मालगाड्या चेडवाक धाकट्या चेडवाक कितलेक वांटल्यो. पूण तुमी जाणात डॅडी कोणा तें संतोश जालो गी म्हणून. मोगाचें न्हू आमी देवा लागीं येता आसतना देवाक केदाळा संतोश जाता. सिराकाच्या बुकांत आमी समजून घेता हांव पन्नास आनी एका वस्वरांत थंयसर जाणवायन बरलेलो व्यक्ती म्हणटा, हांव सर्वेस्पर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन उपकारी मनांत देवाक आमी आरावन धरले वडा, पटलून धरले वडा, देवाक उमो दिल्ले वडार, देवूस म्हाका राखता सांबाळटा म्हण देवाक अर्घ आनी होगलाप दिल्ले वडा सगळ्यो वस्तू आमच्या जिवितांत देव अदक सोन दिता. आमी देवा लागीं कांयच दी म्हणून मागची गरज ना, देव हर एक दिता. आनी दुसरें देवाचें जाणवाय हांव सोदतां हर एका घडये देवाक संतोशांचो आमी जाणवाय सोदिल्ल्या वेळार कशी ती जाणवाय मेळटा, देवाच्या आज्ञांचो हांव मोग करता. आयचें किर्तन म्हणटा देवाच्या आज्ञा नितीचो तांतू आसा काळजाचो संतोश. देवाची आज्ञा तितलेंच म्हणटा देवाक अर्घ आनी होगलाप दी, जाणवाय सोद, जाणवायन जिये. आयच्या वांजेलांत समीजीचो जाणवायेन त्या शास्त्रांक फारिजेवांक आनी ह्या जाकांक जवाब दिता, कित्याक तो आमकां कशें जियेत जाय की म्हणची तो आमकां शिकयता. मनीस जावन जियेत आसतना ताज्या ल्हानपणार तावनूच प्रायेन आनी जाणवायेन तो वाडलो, जाणवाय ताणें सोदली. म्हाका चेन आज ही कोरोना व्हायरस कर्गा वेळार देवा लागीं आमी जाणवाय सोदया, देवा कित्याक कशें घडटा, देवा तुजी मांडावळ कितें, आनी देव म्हाका चेन ताज्या भुरग्यांक ताजी मांडावळ उगडापें करतालो. आमची दुर्बळीची नी आनायल्या सर्ती देरी, स्वीकार कर आमची मागणी, आमची पवित्र कानी, कष्ट वावर आमच्या जिनेसो संतोष तो आमच्या काळजांचो, भेटयता धनिया. ह्या गुंड्या सांगता तुमचें जिवीत देवाक भेटोवन दिया. ह्या काळसीन सर तुमची दुखां खंत बेजाराय तुमच्या आपदेर तुमच्या जिवितांत आर्थीक दुस्थिती या कितें कितें तें सांव आसा सगळीं ह्या काळसीन देवाक भेटोवन दिया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा बापा, ह्या उंड्या आनी वायना सवें हांव म्हाकाच तुका भेटोवन दिता. म्हजें जिवीत समया जेजू ख्रिस्ताच्या व्यक्तित्वांत चड आनी चड तूं बदल हे हांव मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावी, आमेन. सर्वेस बरो तुमचे सवें आसो, आमची काळजां आमी उभारुया, सर्वेस बरो आमच्या देवाक आमी धीन वास सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका अधीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तूं एकलोसो बरो आनी सगळ्या जिविताची झर सर रसना तुवें रसल्याय आनी तुज्या आशिर्वादान भरल्याय.
आनी तुझ्या उजवाडाच्या परजळान तूं त्यो ददोशी करताय. देखून हिशोब नातलो देव तूं तांचो दळबार दीस आनी रात तुजी सेवा करून तुका वाखणटा. तांच्या बराबर आमी संतोशान तुजो प्रताप गायता. पवीत पवीत पवी दळबारा सुसेवेस पोतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा पुसर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जुसर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र आनी सर पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो. पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका अधीन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परेन जेवण जातासतना काल घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंतले बियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासनी खरारचे हे रगत पादकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्थ सो घुट भरगठुया तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोनावोरी तुवे आमका सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सडवणारा आमची सडवण. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी समारंभता. जेजू मेलो मेल्ल्या मदें देंवलो पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान ताजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवेंस तुजे पवी सभे दिल्ल्या बलियेचेर तुजी नदर घाल. एकाच उंड्यांत आनी कालसींत वांटो घेतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकच कुडीन मायपासान एकवटाय. बापा सांच्या खातीर आमी भेटवणी करता त्या समेस्त तांची तूं काकूत कर. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाची पीटर पावल आमच्या कोळी बापाची आनी समेस्त मणियारांची तशेंच ही भेटवणी करतले आमा समेस्त तांची तूं काकूत कर. शेकी क्रिस्तच्या शांतीन मरोन गेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं दया कर. ह्या दिसांनी सरलेल्या समेस्तांचो आमी उडास करया. बापा सांचो भावार तूं एकलोच वळखता आनी त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राजान घे. दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचें मये सांगत भगवंत सुजैतीचो निश्कळवंतपती तुज्या धर्मता आनी भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सुख फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाचे आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रस्ने बराबर आमी तुका वाखण फावो क्रिस्तांच्या समया वरवीं. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना समया जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या देवा बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार
सर्वेस्परा वाईटा विघ्नांतले सदांस आमकां निवार. ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले मनशा कुळाक निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त कायदी सर्गींचे भागनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरवो शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटयी. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयता ही सस्नाच्या सस्नाक. आमच्या पुनर्जिवन जेजू क्रिस्तची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. शांती आमी वांटून घेवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संकुता ती आमचे झरती आनी कॅस्ताडेन जावं पूण काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी ओका दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाचे शळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रग सस्नाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. सुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मोजा. अत्रेगाच्या कुंभकाराचे मागणे आम्ही करिया. दोळे गांभिया सिमियान जेसूचे दर्शन आम्ही घेऊया. जाणू हायेन बरोवन देवाकर गाणी होकलाब दिवया. म्हज्या उपरांत तुम्ही सांगा मोगळा जेजू सुंभो पोय सक्रमेंतांत खरोस हजर आसाय. तुका हांव कुंभकारांत सेवंक ह्या घडये असाध्य देखून आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. तुज्या जाणू हायेन म्हाका बर. बापाक हांवें अर्ग आनी होकलाब दिवंक आनी पवित्रात्म्यान भरोन तुज्या आज्ञा प्रमाणे जियोंक म्हाका तूं फावो कर. तुजे थावन म्हाका केदींच मेकळो जावंक सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण आमकां वाडून सर्गींचे सुख तूं आमकां बसयताय. ही तुजी बसवणी बेगीनसो शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्तमच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालू. मोगाचे न्हू तुमचे पैकी सबार जाणां मिसाचे त्या सांवां दितात. उडास दोरा मिसाचे त्या सांवां दिता आसतना ऑनलायनीर दोन दिसां पयलें तुमी दिल्यार मात्र तुमी सांगिल्ल्या त्या तारखेर ती मिसां आमी भेटयतले. हांव ना जाल्यार एक वा दोन दीस गळाय जातली. दयाकन सोसून वरां. वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे सर okay.